इन फेमस पंचायत सांकवाळ पंचायतीचो हांव मेंबर वॉर्ड नंबर 3. आज आमी 6 जाण पंच मेंबर आउट ऑफ 11 एकठांय जाल्यात आनी नो कॉन्फिडन्स मूव केला कोणाचेर, सरपंचाचेर आनी डेप्युटी सरपंचाचेर. आतां ही पंचायत एक्चुली डेप्युटी सरपंचच चलयता, एक्टींग सरपंच जावन. आतां सद्या आसा तो डॅरिक वालीस. आनीक जशें तेणी सांगलां सगळ्यांनी, तेणी फक्त तांकां गिरीश पिल्लेक आनी डॅरिक वालिसाक तेंचे कडेन तेंचे जमना म्हणूनच ते म्हाजे कडेन येयले. आनी तेणी सांगलें आमी पंचायत उरलो पळय टर्म आमचो एक 14 म्हयने कितें उरला ते बरे भशेन चलोवया. बरे भशेन म्हणल्यार कितें, आतां तेणी सांगलां ते भशेन म्हयन्याक फोर्टनायटली मिटींग कितली जावपा जाय 2, पूण मोविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर कितें सांगता हांगा एसेंब्लीन 4 जावपा जाय विकली. आनी खरेंच तो सांगता ते 4 जावपाकूच जाय. कित्याक आमची पॉप्युलेशन वायज बिगस्ट पंचायत इन गोवा, आमची सगळ्यांनी चड पॉप्युलेशन आनी आमचे कडेन जे पळय कितें इश्यूज येता लोकांचे ते दाळ पडटा पंचायतीचो. 8-8 दिसांनी जाल्यार तेंचे पॉयंट्स आमी सॉल्व करपाक शकता. पूण हांगा कितें जाता 15 दिसांनी जायना. हांगा आतां तेणी सांगलें ते भशेन 7 म्हयन्याक आतां लास्ट मिटींग सप्टेंबरान जाली, मागीर नोव्हेंबरान जाली, जानेवारीन जाली, मार्चान, म्हणल्यार 4च मिटींग जाल्या. 7 म्हयन्याक 4 मिटींग कितले जावपा जाय आशिल्ल्यो एज पर कायदो 14. आनी मोवीन सांगता ते भशेन कितले जावपा जाय आशिल्ले पंचायत मिनिस्टर 28. आतां 28 ना 14 ना, पूण जाल्या फक्त 4 मिटींग. आनी कितें करतात, जर तर तुळशीदास नायक ना तर कोणूय चड उलयता तो ना पंचायतीन जाल्यार ती 5 मिनटांनी मिटींग काबार जाता. सो हेंकां आतां लेडीज पळय सांगता आनी बाकीच सांगता डिस्कशन जायना. खरेंच डिस्कशन जायना आशिल्लें. कित्याक हे पंचायतीन फक्त ग्रामसेवक येता, सेक्रेटरी ना आमकां. पयलीं ग्रामसेवक आशिल्लो तो नाका जाल्ले करून गेला, तो सस्पेंड जाला आनी आतां परत ग्रामसेवक येयला, तो पंचायतीन आसना. लिवेर आज येयलो तो आनी आतां खंय तरी गेला. म्हणून इशू कितें आसा, ते जेन्ना फायली पास करतात, फायली पास करतना डिस्कशनां येनात. ते सांगता कितें विचारलें जाल्यार ना वयल्यान येयल्या, आमचो पंचायत मिनिस्टरान सांगलां हें करपाचें. हांव तरी धरना हॉनरेबल पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो ताका ह्यो खबर तरी आसतली म्हणून. कित्याक हे बेश्टे सांगतात आनी तो खबर आसल्यार अशें करपाना. ही इज अ प्रो डेवलपमेंट. आतां पंचायतीचेंच घर पळय, ही पंचायत घर आमी ओल्ड पंचायती कडेन आतां आसात. 6 वर्सां जालीं मोविन गुदिनोन पंचायत मिनिस्टरान 3 फावटी नाल्ल फोडला आनी तिसरी फावटी फोडलेलो तो 2022 नाल्ल फोडलेलो. आतां हे पळय दोगूय डेप्युटी सरपंच एक्टींग सरपंच जावन करतात, तांकां खबर ना बाबा पंचायत घरीचा एटलिस्ट फावंडेशन स्टोन घातलो तेणें ऑनरेबल मिनिस्टरान जाल्यार फुटींग तरी जावपाक जाय, प्रोसिजर तरी करपाक जाय. 6 वर्सां कित्याक लागलीं. कोण तरी डेव्हलपरान आमकां जागो हँड ओवर केला 1,500. आमचे कडेन जागोय आसा, आमचे कडेन आयचे दिसा 13-14 कोटी आसा, पूण खंय हाडटा कित्याक जायना हो प्रश्न आसा. आमी थंय भाड्याचे खोलीन रावतात. पंचायत आतां 6 वर्सां जालीं. आज पर्यंत जवळ जवळ म्हयन्याक 70,000 जर कॅल्कुलेट केले 34 ते 35 कोटी आमी फारीक केल्या. लोकांचे पयशे कित्याक दिवपाक जाय. आमी म्हणटा मॅनेजमेंट, गार्बेज मॅनेजमेंट, अशे खुबशे इश्यू हांव 2च हायलायट करता. खुबशे इश्यू आसा जेणे करून हे लेडीज आनी बाकीचे पंच मेंबर हैराण जाल्ले आसा. हांकां दोगांकय जे पळय एक्टींग सरपंच जावन चलयताले तेंचेर तेणें अविश्वास दाखयलो. बाकीचे आमकां कोणाचेर येना, ते फक्त पंचायत मिनिस्टराचें नांव सांगतात आनी आपल्याक जाय तें करतात. आमची गार्बेज मिसमॅनेजमेंट चल्लेलें आहा. अरे फाटले 6 वर्सां, आमी आतां 4 वर्सां जालीं ह्या टर्माक, पूण 6 वर्सां टेंडर जायना. फक्त आमचे कितें मास्टर रोलाचेर म्हयन्याक 15-20 लाख काडटात कचऱ्याक. मास्टर रोलाचेर कायदो आसा फक्त 5,000चे वयर, 4,999 लास्ट. 5,000 गेलो जाल्यार अप्रुवलाक वचपाक. विदावट अप्रुवल हांगा मास्टर रोलाचेर कोट्याचे कोटी पयशे काडून हे 4 वर्सांक काबार केले. पूण कचरो आसा तो थंयच आसा. आनी इश्यू आसा तो पळय, आनी इश्यू आसा तो आमचो हेजो पंचायतीचो, खंयचे हितून म्हणजे न्यू पंचायत. आमकां पंचायत घर थंय शिफ्ट करपाक नाका आशिल्लें. हें पंचायत घर आजुनूय आसा, जशें तुमी पळयत आजुनूय आसा. आनी हांगा पोस्ट ऑफीस चलतालें, आतां हालींच शिफ्ट जालें. हें मोडटलें म्हणून आमी 34 लाख हें केल्यात. पूण सांगपाची गजाल इतलीच, हेंचेर आमी दोगांचेरय कॉन्फिडन्स ना म्हणून ही कुशीन चल्लेली आसात. दोगूय गिरीश पिल्ले आनी डॅरिक वालीस, कित्याक ते आपल्या जाय तें करताले म्हणून आमी कुशीन चल्लेले आसा. आनी आमी सरकाराक सांगता आमी सरकारा बरोबर आसा. ही सगळी पयलीं सरकारा बरोबर आशिल्ली आनी तुळशीदास नायक तर सदांच सरकारा बरोबर आसतलो. आनीक हेजे फुडें जें पळय कितें कामां जातलीं, मोविन गुदिनो आसूं, पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं सरकार आसूं, आमी तेजे बरोबर घेवन
तो प्रो डेव्हलपमेंट मनीस आसा, ताका डेव्हलपमेंट जाय आनी बेगिनाचे बेगीन हेका फावंडेशन स्टोन ताणें घातलेलो आसा तो आमी प्लेन वयर काडून जी फायल खंय आसा ती पळोवन हे डेव्हलपमेंट आमी बेगिनाचे बेगीन 1 वर्सा भितर हे पंचायतीन आमी बांदून बसपाक सोदतात. इतलेंच आमी सांगतात. आनी ही पंचायत जी पळय आसा, आमी आज 6 जाण ना, आमचे कडेन आनीकय मेंबर आसात, ते आमचे बरोबर येतले. आज ते कांय कारणा खातीर येवना, ते येतले. आनी आमी अशें धरतात की बेगिनाचे बेगीन आमकां नोटीस येवन इलेक्शनाचें पंचायत मिनिस्टर आमचो करतलो. नाजाल्यार हे पळय सदांच दोगूय सांगता न्हू, गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालेस की पंचायत मिनिस्टर करता, पंचायत मिनिस्टर करिना म्हणून आमकां खबर आहा. पूण जर तर आतां कितेंय प्रेशर हाडून तेणें जर नोटीस काडपाक डिले केली जाल्यार आमी समजोवपाचें की हितून ते सांगता तें सारकें आसा, पंचायत मिनिस्टर आसतलो. पूण हांव मागतां पंचायत मिनिस्टरा कडेन, खबर आमी तुजे बरोबर आसतले, आमी तुजेच मनीस, बरोबर सगळे मेळून काम करी, आमी तुज्या हातान हात घालून काम करपाक सोदता. आमकां बेगीन नोटीस काड आनी मागीर कितें तें आमी डिसिजन घेवया आनी फुडें पळय पंचायत हें मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आहा तें बरे भशेन चलोवया. Valento Rodriguez, I am from Sankwal Panchayat Ward number 8, member of Ward number 8. आयज जालें कितें नो कॉन्फिडन्स मोशन आमी पास केलां. कित्याक मेन इश्यू म्हणल्यार कितें आमकां 2 फावटी वा 3 फावटी जाले आतां विजिलन्सान वचोंक पडला घरचे भायर, म्हणजे विदावट अ नॉलेज, कांयच खबर नासतना. तें तो सांगता कित्याक लागून ही रेजोल्युशन घेयली कोणें पयलींचो पळय सेक्रेटरी, तो सेक्रेटरी न्हू ग्रामसेवक आनी आतां आहा तोय ग्रामसेवकूच. सो तेणी विदावट अ नॉलेज आमकां कांय सांगनासतना खबर नासतना रेजोल्युशन पास केलें आनी ताका लागून आमी विजिलन्सान वचोंक पडलां. पत्ते आमी विजिलन्सान वचोंक पडटा. सो आमी चिंतलां कितें पॉलिटिकल कांय ना हितून, आमी सगळीं एक जावपाक चिंतलां. 6 जाणां आमी मेंबर आहाय, 6 जाणांनी चिंतलां एक नो कॉन्फिडन्स मोशन घालपाक आनी पंचायत आमच्या हातीन बरे भाशेन चलोवपाक. कित्याक आमकां कांयच खबर सुद्दां आसना. बेश्टे येताय ते रेजोल्युशन पास कोत्ताय, एनी आदार्सान बरयताय, कितें मॅटर तेंकां जाय तो पास कोत्ताय. नांव घेताय कोणाचें, आमचो डेप्युटी सरपंच आहा तो डेरीक वालीस आनी पयलो आसलो गिरीश पिल्ले. आनी सेक्रेटरी म्हणल्यार सेक्रेटरी न्हू, ते दोनी येयलो ते दोनी ग्रामसेवक. सो हॉरविल वालीस आनी आतां तो कोण आमचो अमोल तिलवे. ओके, सो हेणी नाक ती रेजोल्युशन पास कोत्ताय आनी आमकां विजिलन्सान वचोंक पडटा. आनी नांव घेताय पंचायत मिनिस्टरान सांगलां, फकत नांव घेताय पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिरान सांगलां, ताका लागून हें करचें पडटा आनी तांकां लागून कोत्ताय म्हणून. म्हाका जर दिसना तो आहा म्हणून हितून इनवॉल्व, कित्याक तेजें नांव बेश्टी यूज कोत्ता अशें म्हाका दिसता, म्हणजे आपणा जाय तें करपाक. ओके, सो ताका लागून आमी आयज नो कॉन्फिडन्स मोशन पास केलां आनीक हेच्या मुखार ही पंचायत फॉर्म जातली आनी बरे भाशेन आमी चलयतली. म्हजें नांव निधी निलेश नायक, पंच मेंबर ऑफ सांकवाळ वॉर्ड नंबर 6. आयज हांव सांगूंक सोदता की आमचे पंचायत घर आसा पळय, पंचायत घर आमचे 6 वर्सां जालीं हँडओवर केला पंचायतीक, जागो केला. तर आतां 6 वर्सां जालीं तरी पूण हांगा पंचायत घर नवें जायना. आमचे जागो आसा, पयशे आसा, पूण आमचें पंचायत घर कित्याक जायना. पंचायत घर जावंक जाय न्हू बेगीन, ताका लागून एक. आनी आमचे मिटिंगूय जायना. मिटींग आतां पळय आतांचेच सांगताले म्हणल्यार सप्टेंबर टू आतां मार्च कितल्यो जावपाच्यो आहल्यो मिटींग आमकां, म्हणल्यार 14 जावंक जाय आसल्यो न्हू. 14ची 4च मिटिंग्यो जाल्या. मागीर आमचे लोकांचे इश्यू आसता, प्रॉब्लेम आसता, ते तेंचे जावंक जाय. आमकां लोकांनी निवडून हाडला म्हणल्यार आमकां लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय आसता न्हू, पूण ते जायना, मिटींग जायना म्हणून. आनी कितें म्हणल्यार आमकां विजिलन्सान व्हरता परत आपूण. आमचे गांवची कामां आसता ती सांडून आमी हांगसर विजिलन्सान थंय बसचें पडटा आमकां परत. थंय गेले काय आमकां कळटा की थंय तें ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा, पण आमकां रेजोल्युशन घेतला ती सुद्दां खबर नासता आनी आमकां फुकटचें वयचें पडटा, थंयसर बसचें पडटा. तें एक जालें. आनी इतलें सांगून हांव आतां कितें, आमी 6 जाणां एक जावन आमी 6 जाणां पंचायत बरी चलयतली आनी आमी एक रावन फुडें नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हें हाडला, आमी देव बरें. Of Village Panchayat Sankwal Ward number 9. Today we have taken the no confidence motion against the Sankwal Panchayat. This is all happening because we as a Panch member, we are not knowing what is happening in the Panchayat. We are not aware what is happening in the meeting itself, because we are part of the meeting and we are not knowing any resolution is being taken. Because after we get the call from vigilance, now I have got the call second time. This month also I had got a call from the vigilance and I'm not aware at all. As being a Panch member, I'm not knowing for what they are being called. They are calling us. So after going there, I'm coming to know that they have taken some resolution also.
So I want to tell that we, the Sarpanch and the Deputy Sarpanch, they are not taking us into confidence. Whatever they are doing means, we being the Panch member, we should know, we have the right to know what is happening. And also the meeting, I want to tell that from September onwards till March, almost every month there should be 2 meetings in 1 month. And we have taken only 4 meetings up to March. Only the 4 meetings has happened. So we want to do everything correctly, and as a result of this, we all 6 members have come together, and I think so we are going to support each other and do the village panchayat Sangkwal reach something good. या पावलिना आजावेडो आनी हांव वॉर्ड नंबर 4 पंच मेंबर. 34 वर्स जाले पंचायतीन कितें चलता तें म्हाका कांयच खबर ना, पूण विजिलन्सा वचोन आन्सर करपा म्हाका आसना, कितें म्हाका कांय खबर आसना. आनी आतां म्हाका तुळशी पंच मेंबर मुखार सरला आनी तेण तरी म्हाका कितें अंडरस्टँड केला आनी सांगलां आमी बरे भाशेन एकठांय रावन पंचायतीन कितें तरी बरें करया. रोहिणी तोरस्कर पंच वॉर्ड नंबर 7 हांव सरपंच आशिल्लें तेन्ना 3 वर्सां हांव सरपंच आशिल्लें तेंच्या सोबत आनी आतां बी आसा. आनी सरपंच आसतना सारकी म्हाका लिवेर धाडली आनी लिवेर धाडल्या उपरांत ती कितें काय करी कांयच खबर ना. जेन्ना विजिलेशन म्हाका आपयलें तेन्ना खबर जाली की म्हाज्या फाटल्यान कितें कशें चल्लें तें. आनी काम धंदे सोडून वॉर्डाचें कामां सोडून विजिलेशन परतून आपोवपाक लागले. तेका लागून हांव डिसिजन घेतलें. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.